मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता पयल्या वचपांत आमी पळयलें हजार ह्या उज्याच्या आकट्यात हांव सरेस्परा लागीं आसाय मागता सरेस्परा तूं आमचो पुर्वजांचो देव तुवें अब्रामा इसाका जाकोबाक व्हरतो मोगरेन दया दाखयलाय तांचेर तुवें करार केलाय व्हरते जनांक तुवें तांकां बसयलाय सरेस्पर आमी पाता केला आमच्या पथकावर आमचें जिवीत आमी इबाड केला जेतून आमी पयस गेले आमी गुलामपणांत पडले हांव आमकांच आमच्या जिविताची लज बघता सरेस्परा आमी खालतेपण आमच्या चुकी वळखून घेवन तुज्या मुखार आमी येता आमकां तूं स्विकार कर आमचे काकूत कर आमकां दया दाखय आनी आमी तुका विश्वासी रावंक आनी तुज्या कुशा प्रमाणे जियोंक आमकां कृपा दी म्हणून मागून आसा वय ह्या प्राचीत काळार आमी देवा मुखार येवन अशेंच मागूंक जाय आमी पाता केल्या वेळार देवातान पयस वेता आमचें जिवीत आमी इबाड करून घेता नाना तरेच्या संकश्टाक आमी वळख जाता ते देखून आमची पथकां आमी वळखून घेवन देवा सरसे आमी आयल्यार आनी देवाची दया आमी मागल्यार देव खंडीत आमकां बक्षिता आनी परत आमी ताचो मोग करूंक आनी तेज्या कुशे प्रमाणे जियोंक तो आमकां कृपा दिता असलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां बक्षणा विशांत करी समजणी दिवन आसा पेद्रू जेजू लागीं विचारता चूक केल्या म्हज्या भावाक हांवें कितल्या पावटी बोगसूं जाय 7 पावटी घे म्हूण विचारता तवळ जेजू ताका सोबीत काणी सांगता एका धन्या जायते ऋणकारी आसले कोरडाचें रीण घेतलें एका ऋणकारीक ताच्या मुखार हाडलें आनी दर्यान ताका ताचें रीण दी म्हणून परमायलें तवळ तो धन्या लागीं थोडी पुरसो दी म्हणटा आनी धन्या ताची बिरमोत दिसता आनी सगळें करोडाचें रीण माफी करून ताका वसूंक सोडता आनी तो भायर गेलो तितलोसो ताका मेळटाय सांगाती ताणें ताका केवळ 100 रुपये दिवचे आसले ताणें ताका धरले आनी ते 100 रुपये फारीक कर म्हणून ताका सांगलें ताणें ताचे लागीं थोडी पुरसोत मागली पूण ताका ताणें पुरसोत दिवंक ना 100 रुपये दिसर ताणें ताका बंदेन दवरलो धन्याच्या चाकरांनी हें पळयलें आनी धन्या येवन सांगलें तवळ धन्या कठीण राग आयलो परत ताका आपोवन घेवन ताका सांगलें हांवें तुजें करोडाचें रीण माफी केलें तर तुवें तुज्या सांगाती चाकराक ताचें रीण तुवें माफी करूंक जाय आसलें न्हय ताणें करोडाचें रीण माफी करीसर धन्यान ताका बंदेन दवरलो तर आज जेजू ह्या काणये मुखार आमकां सांगून आसा की सरेस्पर देव कितलो दयाळ आनी काकूदार जावन आसा आमी हर एकलो दिसान दीस करोडांनी चुकी करता करोडांनी चुकी देवा मुखार आयल्या वेळार देव आमकां बक्षिता पूण आमी आमच्या भाव भयणींनी चूक केल्या वेळार आमी तांकां बक्षिना आमच्या भाव भयणीन आमचे विरोध चूक केल्या वेळार आमी रागा रावता ताचेर आमी फारीकपण घेता ते देखून आज जेजू ह्या काणये द्वारे आमकां सांगता की सरेस्पर देव आमकां करोडाचे चुकी बक्षितना आमच्या भाव भयणीक ताणें केले थोडे चुकी आमी सदांच बक्षूंक तयार आसूंक जाय आमच्या बापा म्हळ्यार मागण्या जेजून तेंचे आमकां सांगलां जशें आमी आमच्या भाव भयणी बक्षिता तशें तूं आमकां बक्षी वय आमच्या भाव भयणी बक्षिना जाल्यार आमी देवा लागीं बक्षणें जोडूंक जायना ते देखून आमच्या भाव भयणी आमी कितलें बक्षिता त्या प्रमाणे सरेस्पर देव आमचे चुकी आमकां बक्षिता ते देखून देवा लागीं मात्र आमच्या चुकीचें बक्षण आमी मागचें न्हय देवाचें बक्षण आमी जोडून आमच्या भाव भयणीक आमी बक्षूंक सदांच तयार आसूंक जाय ते देखून आमच्या भाव भयणी बक्षिल्ल्या वेळार देव आमकां वर्ती दया दाखयता काकूळ दाखयता आमी केल्ले सगळे चुकी तो आमकां बक्षिता अशें भाव भयणीक आमी बक्षून घेवन आमी आमच्या पथकाचें बक्षणें देवातान जोडून घेवंक जाय असलो संदेश आज जेजू ह्या काणये द्वारे आमकां दिवन आसा